भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। बारूकाच्या पुस्तकान 23 ओळ 1 मोगाचेरो आयचो दीस आमचो जण एकल्यांचो एक आशिर्वादाचो भेसाव आसूं। हो सोमाराचो दीस आराम करता आसतना देवाच्या जिव्या उतराचेर पातयेवया। देवाचे उतारस आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत बदलिता। देवाचे उतारस आमकां आधार दिता। साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दीस आधार देवा थावन आमकां येता आनी देव आमकां चलोवन व्हरता। आयसाया 43 वर्स 1, 2 and 3 अशें म्हणटा की कित्याक म्हळ्यार उदक तुका बुडोवंक शकचेना उसो तुका लासूंक शकचेना कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा। इस्रायल परसा वेता आसतना उदक तांकां बुडोवंक सकोंक ना। श्रद्धक मेशक अबेदनेगोक उज्यान घाल्ल्या वेळार उसो तांकां लासूंक सकोंक ना कित्याक देव तांच्या पक्षान आसलो, देव तांच्या सांगात आसलो, देव तांच्या आदाराक आसलो। देवान तांकां सांबाळ मुखार व्हेले। म्हज्या मोगाचे न्हू तर सोमाराचो दीस आराम करता आसतना सगळो हप्तो देव तुका चलोवन व्हरतलो। सोमाराचो आराम करता आसतना हो सगळो हप्तो देव तुज्या मुखलान वेतलो। उच्चान पडच्या परिस्थितींत आसल्यारी त्या उच्यांत देव तुका निवारतलो। उदकान बुडोवची परिस्थिती आसणारी तसल्या संदर्भारी देव तुज्या मदगेत उबे रावतलो। जफानिया 3:17 आयकल्ले हर एक दिसाची उतार हांव तुजो देव तुज्या मदगेत उबे रावता आनी तुका सांबाळून व्हरता आनी हांव तुज्या आदाराक येता। हांव तुजें निर्बापपण पयस करता। जफानिया 3 उतार आमकां म्हणटा की हांव तुजें निर्बापपण पयस करता। तुजी तकली केदी सकयल लचीक पडनाशें हांव सांबाळटा आनी राखून व्हरता तुका। तर म्हज्या मोगाचे न्हू त्या देवाच्या उतराचेर आज आमी पातयेणी दवरूंक जाय। एक घडी हे उतार आयकत आसतना एक ल्हानशी हांव तुमकां टेस्टमनी म्हणटा। ब्रेस्तारा दनपाराच्या वेळार आमी हे उतार उसारले। ब्रेस्तारा सांजेर म्हज्या मोगाचे न्हू
भाव कंपनीन काम करता हर एक पोटी ते तो मागणे ऐकता सडनली काम करचे थोडा वेळा पहिले काम मुक्तोंच्या पहिले घरातून फोन येयलो गे दुबई काम करता क्विकली भुरगे हुशारना आणि तो गाडी कडून भायर सरलो सगळं ट्रॅफिक जाम वसोंक जायना एक उतार ताका आपूर भायर लागले गे कंटिन्यू त्याने ते उतार वाचूंक सुरू केले गाडयेर बसता वेळाच परत तो व्हिडिओ प्ले केले ते उतार बाहेट केले उतार जावन अशे सगळ्या उसार्याने म्हणया सर्वेस्परा सर पदवेधरा इस्रायलाच्या देवा कष्टान पडलेलो आत्मो अकंतान भरलेले काळीज तुका उलो मारता आयक सर्वेस्परा आणि काकळूत कर आयक सर्वेस्परा आणि काकळूत कर अकंतान भरलेले काळीज तुका उलो मारता आयक सर्वेस्परा आणि काकळूत कर आणि ट्रॅफिक जामन फसलो घरात वयल्यार फोन येता आसा भुरग्याचो ताप सोडोन आसा हो भाव इतलेच म्हणा लागलो गे बायले तू मागणे कर हांव गाडी येतना मागणे कर आसा देव कितें तरी करतलो हांव वेगेर पावूंक ट्राय करते आसा म्हज्या मगाच्यानो बायलेन सगळ्या भुरग्यांक वायप केले आनी घट्ट इल्ले विक्स पुसून भुरग्यांक न्हिदयले आनी हो भाव म्हणटा की हांव गाडयेर कंटिन्यू देवाची उतर आयकून मात्र न्ही उसारते आसतना इतले ट्रॅफिक जाम आसले हांव म्हज्या हर एक दिसा 45 to 50 मिनिट्स म्हाका जाता 20 मिनिट्सान घरा पावता आसतना भुरग्याचो ताप सगळो देंवन गेलो मात्र हांव येता आसतना भुरगे सगळे घामेन आसले आनी आमी चिंतले डॉक्टर वयचे गरज ना म्हणून हांवें परतून भुरग्यांचेर मागणें केलें हांवें म्हज्या बायलेन सराती भितर भुरगे कंप्लिटली बरे जाले एक ल्हानशी टेस्टमेंट म्हणा लागलो की देवाची उतरां इतली सकत आसाय ब्रदर देवाची उतर उसारता आसतना देवाच्या उतराची सकत सगळे ट्रॅफिक जाम इतले ट्रॅफिक जाम आसले सगळे ट्रॅफिक जाम सुटोन गेले मात्र न्ही घरा येवन पावता आसतना देवान अद्भुता त्या सुवातेर केली म्हज्या मोगाच्यान त्या खातीर म्हणटा न्ही देवाचे उतार आमकां साम 119 वर्स 105 ह्या सोमाराच्या दिसा उतार आमी आयकव्या उतार आमी उसारया उतार आमी जिरोवया त्या उतरांत सगळो हप्तोस देव आमकां चलोवन वतलो म्हणया तुझे उतार मुझ्या पावलाक दिवो तुझे उतार मुझ्या पावलाक दिवो उसवाड मुझ्या वाटेसो उसवाड मुझ्या वाटेसो Psalm 119 verse 116 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ म्हज्या भरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका म्हज्या भरवशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका Psalm 119 verse 133 तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ ह्या सोमाराच्या सगळे उसान मागा कित्याक म्हणल्यार आज तुजी पावलां तुवें सांबाळची न्हय देवान सांबाळची हांवें जायते तेंपा पयले सुमार 1.5 वर्सां पयले एका भयणीची हांवें टेस्टमनी दिल्ली म्हज्या उत्तर प्रायची भयण सुमार 69-70 इयर्स ती हॉस्पिटलाक टेस्टाक गेल्ली सडनली ते टेस्ट ब्लड टेस्ट फाटी येता आसतना
तिसऱ्या स्टेपार एकच पटी सकयल पडली ती कित्याक म्हळ्यार तिका दुसरी खंयची स्टेपां दिसून दोळ्यान काळो कायल्या बरी जालें आनी पडली. सगळो लोक धांवन येयलो, उठयली, बसयली आनी ही सडनली उबे रावन म्हणूंक लागली देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाच्यान आमची पावलां सांबाळची देवान, आमची पावलां सांबाळची देवान, आमी न्ही. ही भयण म्हणटा की तिसऱ्या स्टेपार सकयल पडली, ग्रावंडार पडली, कांय जावना, एक हाडी तिचे मोडोवंक ना, सामड्याक क्रॅश जावना, कित्याक देवान तिका राखून व्हेलें. ती म्हणटा हर एक दीस हांव देवाचें उतर आयकता, देवाचें उतर घेवनच म्हजो दीस हांव आराम करता, कित्याक देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर बळवंत जावन तुमचो दीस तुमी आराम करता जाल्यार हर एक दीस मागोवंक जाय. म्हणया आमी तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे, तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे, तुवें बसयल्या त्या म्हजी पावलां सांबाळ, म्हजी पावलां सांबाळ, म्हजी पावलां सांबाळ, म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजे जैत वरिना जावं, वायट म्हजेर जैत वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजेर जैत वरिना आज आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सणांचेर वायट जैत वरिना जावं. तुज्या बिजनेसाचेर, तुझ्या कामधंद्याचेर, आज खंय कामाक वेते, तूं येताना वेता आसतना वायट तुझे जैत वरिना जावं. कित्याक आज तुजो स्वामी, तुजो सडवंदा, तुजो जीवदाता, तुजो आसरो, तुजो आदार, तुजो भरवसो तो जेजू तुका राखून व्हरतलो. सगळे म्हणया आमी प्रत्येक तरां वायट म्हजे जैत वरिना जावं, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं, वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. मनशाच्या जबरदस्त्यांतलो, मनशाच्या जबरदस्तींतलो म्हाका निवार, म्हाका निवार. अरे हांव तुजी आज्ञा पाळटलो. आनी हांव तुजी आज्ञा Psalm पाळटलो. 119 verse 101 वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका. वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक सम्या जेजू ह्या सोमाराच्या दिसा आनी सगळो हप्तो आनी सगळो वायटाच्या मार्गार, वायटाच्या मार्गार, वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका. सम्या जेजू तुवें म्हाका राखून व्हरचें, तुवें म्हाका सांबाळून व्हरचें. वायटांतल्यान म्हाका निवार सम्या, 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 वायटांतल्यान म्हाका निवार सम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तुमच्या भुरग्यां बाळांक, तुमच्या कुटुंबांतल्या सन्यांक तो सर्वेस पो देव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सोमाराच्या समांतरूनय सगळो हप्तो वायटाचो निवारून दी, राखून दी, सांबाळून दी. वायट तुजें जैत वरिनासतना तो सर्वेस पो देव जण एकल्यान निवारून दी. एक घडी तो आमचे दोळे धांपया. मोगाळ बापा, सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता बापा. तूं विस्वासी आनी दयाळ, तुजो मोग एक अगणीत जावन आसा. तूं तुज्या भुरग्यांक राखताय आनी सांबाळटाय. तुज्या भुरग्यांची तूं हर एक दिसा दया दाखोवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करन आसाय बापा. त्या तुज्या काकुती खातीर काळजांत हांव तुका आमी अर्घा दिता, काळजांत हांव तुका आमी स्तुती करता, काळजांत हांव तुका आमी वाकणटा बापा. बापा तुजे विस्वासी मोगान तूं आमकां बोर, तुज्या कृपेन तूं आमकां बोर. तुवें केल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी काळजांत हांव तुका अर्घा दिता. आमेन. एक उतार ह्या सकाळीच्या वेळा आमी घेवया. किर्तनांत 70 आनी 1 ओळ 20 आमकां अशें म्हणटा. Psalm chapter 71 verse 20 आमकां अशें म्हणटा की जायती आनी कठीण विघ्नां, जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. तरी तूं म्हाका नव्यान तरी तूं म्हाका नवें जिवी दितलोय म्हूण पृथ्वेच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलो. परतून वयर काडटलो. परतून मातशें आमी उतार म्हणटाय पळय. जायती कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. आमच्या जिवितांत विघ्नां येना म्हूण न्ही, कितय मागणी करा विघ्नां येता. ती विघ्नां आमी पळयता जाल्यारय देव त्या विघ्नाच्या मोदें आसा, विघ्नाच्या समस्या मोदें आसा. हांगा म्हणटा जायती आनी कठीण विघ्नां तुवें म्हाका पळोवंक दिलाय. तरी तूं म्हाका नवें जिवी दितलोय.
पृथ्वीच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. पृथ्वीच्या पाताळांतलो म्हाका परतून वयर काडतलोय. म्हज्या मोगाचेनो एक घडी हांगाचे टेस्टमनी एक ऐकाया. म्हजें नांव डायना सिक्वेरा. हांव अंधेरी सार गांवांत रावतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हाका 3 मिरेकल जाला ह्या मागण्यान. डिवायन मर्सी ग्रुपान हांव जॉईन जावन 3.5 वर्सां जालीं. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान म्हाका खूब बरेपण जाला. फर्स्ट टेस्टिमनी म्हजी अशी आसा की म्हजो पूत क्लिंटन 19 वर्सांचो आसतना ताका 2 किडनी फेल जाली आनी तो 9 वर्सां डायलिसीस जालो. तरी पूण हांवें हे मागणें धीर दवरलें आनी हांवें सोडूं ना. हांवें देवाचेर खूब भरोसो दवरलो की म्हजो पूत एक न्ही एक दीस बरो जातलो. आनी पळोवंक गेल्यार ताका 3 चान्सीस आयले किडनी, पूण किडनी सक्सेस जावना कित्याक मस्त ओल्ड मनशाची किडनी आहली ती 75 वर्साची 45 वर्साची. आनी ह्या गेल्या वर्सा ताका 30 वर्साचे यंग चेड्याची किडनी मेळ्ळी आनी ताजे ट्रान्सप्लांट जावन आतां 1 वर्स जालें. आतां तो बरो आसा, सगळे बरें आसा ताजे. हांव देवाक आर्गां दितां. सेकंड टेस्टिमनी म्हजी, तो चेडो डायलिसीस करतानाच गेल्या वर्सा म्हाजे हार्टाचे प्रॉब्लेम आले आनी म्हाका 7 ब्लॉक्स जाले आनी म्हाका गोतू ना. हांव एसिडिटी म्हूण केअरलेस करताली कित्याक म्हाजे सिकनेस कांय न्ही म्हज्या पुता मुखार. पूण हांव खूब टेन्शनान आसली आतां कितें जातलें म्हजें आनी म्हज्या पुताचें. पूण देवान म्हाका साथ दिलो. हांवें आनी भावार्थना मागलें देवा कडेन. पळयतना म्हजें ऑपरेशनय बरें सक्सेस जालें आनी हांव हांगा उबी आसा टेस्टिमनी दिवंक तुमच्या मुखार. थर्ड टेस्टिमनी म्हजे चेडूं काजार जायनातलें. ते म्हणटाले म्हज्या भावाची किडनी म्हजी किडनी म्हज्या भावाक दी मम्मी, हांव अशीत रावतां. हांवें म्हणलें ना पुता, देवाक साध्य आसा. हांव वर्ड ऑफ गॉड मागलें देवा कडेन की म्हज्या चेडवाचें काजार जावं दी. तेय चेडूं काजार जावन आतां 1 वर्साचें भुरगें आसा ताका. तेजें नांव क्रिस्टोफर. आनी आमी आतां तेगाय आमी पुरा फॅमिली आमची इतले बरेपण आसा. आमकां हे मागण्यांनीच आमचें पुरा घर बरें जालां. आमी 9 वर्सां एकदम सॅड आली. आतां सगळें आमचें बरें जालां आनी आजुनूय हांव भावट धरतां आनी हांव प्रकाशाच्या मागण्यांक हांव आजुनूय आयकून आसा. डेली सकाळीचे, दनपाराचे आनी सांजेचे मागणे हांव सुकय नासतना देवा कडेन आर्गान मागता. थँक्यू जिजस. पळय आमच्या मोगाचेनो, ह्या भुरग्याचे किडनीचे समस्या जाले, जायती कठीण विघ्नां तांणी पळयले जाल्यार देव तांच्या मदें आसलो. ह्या भयणी हार्टान ब्लॉक आसले, कठीण विघ्नां तिणें पळयली. त्या विघ्नाच्या मदें देव तिच्या सांगात आसलो. एक घडी पळयला जॉबाच्या जिवितांत सुमार विघ्नां आयली. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 13 to 19 पळयल्यार म्हज्या मोगाच्या जॉबाच्या घडीत पळयला जायती विघ्नां ताणें पळयली जाल्यार देव त्या विघ्नाच्या मदें आसलो. परतून आमकां म्हणटा जॉब चॅप्टर 2 वर्स 7 to 9 म्हणशे पळयल्यार निमाणे जॉबाक जायते कश्ट मेळ्ळे. त्या कश्टान तावनी निमाणे देवान जॉबाक जैत लाभयले. पळयला जुजेचे जिवीत पळया म्हज्या मोगाचेनो. उत्पत्ती पुस्तकां 37 वळी 23 आमकां अशें म्हणटा. जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 23 म्हणटा की जुजेच्या जिवितांत ती कश्ट आयले. त्या कश्टा मध्ये देवाचे 1000 पावंड ताणें पळयले. म्हज्या मोगाचेनो, ह्या सकाळीच्या वेळार जायती आमी कश्ट ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आयकत आसतना विघ्नां अनवरां इराराय दिसान दीस आमी पळयता. पळया ह्या भुरग्याक किडनी ट्रान्सफर केली आनी ती किडनी जावनाच जाली. इतले वर्स डायलिसीस जाले. मात्र की ते किडनीत आनी प्रॉब्लेम्स जाले. परतून फेल जालो. परतून ताणें मागोवंक सुरू केलें. मागणें सोडूंक ना. आनीक किडनी मेळ्ळी. तांतू देवान सक्सेसफुली केली. तितलें आसता आसतना डायलिसीस जाता आसतना भयणीक त्या भुरग्याच्या आवयक हार्टान 8 ब्लॉक म्हणले. म्हज्या मोगाचेनो 7 ब्लॉक म्हणले. थंय देवान अजापाकान दाखयली. आज कश्ट आयिल्ले वर्तेने कश्टामध्ये उबे रावचे देवाक आमी पळोवंक जाय. कष्ट समस्येमध्ये आमच्या सांगात आशा सौम्याची उपस्थिती आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज देवाच्या उतरांत आमी बळोवन सौम्या. एकडी जॉबाची जिवीत आमी पळयले वयसरा. जॉबाचे हर एक कश्ट आमी नियाळले वयसरा. हे ल्हानसो व्हिडिओ जॉबा सांगा पळोवया. Another day, the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them to present himself before him again. And the Lord said to Satan, "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From roaming throughout the earth, going back and forth on it."
Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. And he still maintains his integrity, though you incited me against him to ruin him without any reason." "Skin for skin," Satan replied. "A man will give all he has for his own life. But now stretch out your hand and strike his flesh and bones, and he will surely curse you to your face." The Lord said to Satan, "Very well then, he is in your hands, but you must spare his life." So Satan went out from the presence of the Lord and afflicted Job with painful sores from the soles of his feet to the crown of his head. Job took a piece of broken pottery and scraped himself with it as he sat among the ashes. His wife said to him, "Are you still maintaining your integrity? Curse God and die!" He replied, "You are talking like a foolish woman. Shall we accept good from God and not trouble?" In all this Job did not sin in what he said. The Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. All his brothers and sisters and everyone who had known him before came and ate with him in his house. They comforted and consoled him over all the trouble the Lord had brought on him, and each one gave him a piece of silver and a gold ring. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the former part. He had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 donkeys. And he also had 7 sons and 3 daughters. जोबाचे कष्ट म्हज्या मोगाचें हर एक दीस तो कश्टालो. म्हज्या मोगाचें ताच्या कुडीर आसली पिडा वाडोवन गेली. ती पिडा सोसूंक जावना. जोबाच्या जिवितांत आयल्या कश्टा बरी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कश्ट आयला गे जावं आमी चिंता जॉबाचे व्हडले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयला म्हण आमी चिंता जावं हे जॉबाचे ल्हानसो व्हिडिओ पळयल्ले वयस जाल्यार म्हज्या मोगाचें जॉबाच्या जिवितांत इतले समस्ये इतले कश्ट आयले की आज ते सगळे गेले मात्र न्ही ते कुडीकी पिडा लागून रावली. म्हज्या मोगाचें कितले लागून कॅन्डलां जावं फुरो कितले कितें कितें म्हणलां जावं फुरो आज ते आपले म्हणले सगळे सोडून गेल्या वेळा ते कितें भोगले ना जावं फुरो. म्हज्या मोगाचें आज आपले म्हणले कोण ना कोण तरी आमकां आसात न्ही जावं फुरो. म्हज्या मोगाचें जॉबाच्या बरी इतले कठीण विघ्नां आमी पळोवंक ना. इल्लेले आमी पळयलां भुरग्यांक काम मेळोंक ना जावं फुरो तूं इल्ले कश्टान आसाय जावं फुरो इल्ले रिणार आसाय जावं फुरो इल्ले असमाधान आसाय समस्यान आसाय जावं फुरो जाल्यार जॉबाचे सगळे जिवीतच कश्टान गेले. विस्वासी जॉब देवा सांगता एक जावन रावलो. निमाणे घडये पर्यंत तो इतलेच म्हणालो देवान कितें दिलां तें देवान व्हेलां. देवा ते विस्वास रावलो. निमाणे देवान ताका मल्टिप्लाय करून दिलें. कित्याक जुवा प्रमाणे शिपरता आविस्व 10 ओल्ड 10 अशें म्हणटा की कित्याक बरोवन वमताच्या मापान हांव तुका दितालो. आनी त्याच जॉबान देवान आदल्याच्यान चड देवान जॉबा जिवितान फुडल्या दिसांनी आशिर्वादां बेसांवां कृपा वतयली. तर म्हज्या मोगाचें जॉबाच्या जिवितान विघ्नां पळोवंक दिल्यारी थंयतावन परतोणे खाण उंच भरलो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगाता नागी. तर म्हज्या मोगाचें आमच्या विघ्नाच्या वेळार आमी कांगाल जावचें नाका. वायटाच्या मार्गार आमी पांय दवरचें नाका. वायटाक आमी आपणोवचें नाका. देवाक शीण करचें नाका. आयिल्ले कश्ट आमी सोसून घेवया आनी देवाक अर्घा दिवया. देवा सांगत विस्वासी रावया. हेच जावन आसा सातीपणाचें जिवीत. हेच जावन आसा म्हज्या भाग्यवानपणाचें जिवीत. आमच्या कश्टांत देव आमकां भितरला नितळ करता. आमच्या समस्येंत देव आमकां जिवंक शिकयता. आमच्या अडकळेंत आमच्या अनवारांत देव आमकां भितरला नितळाय करयता. कश्ट आयल्या वेळा आनी चड मागता. कश्ट आयल्या वेळा चड आमी उपास करता. कश्ट आयल्या वेळा चड आमी दंडोळणी करता. त्या दाळास म्हज्या मोगाचें आमी आत्मिकान आनी चड बळवंत जाता. तर म्हज्या मोगाचें एक घडी आज आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज आमचे मोर आमचे जिवीत त्या सुम्याक दिवया. आज मागया सुम्या जेजू तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान ह्या भाग्यवंत कुर्साचेर पातयेवन
आज म्हज्या जेजू दीस वो आराम करता आसतना तुझे बागेवंत रगत आज म्हजे ते शिवराई सुम्या सगळ्या वायटांतावन दुबावांतावन अडकळेतावन इरारायतावन आज म्हाका सुटका लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका जिवंक शिकाय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सोंसणीकायेची कृपा लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका नितळ कर. जेजूच्या बागेवन कुर्सा अडकळेतावन अडचणेतावन सोडय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका सोंसणीकायेचे देणे दी. जेजूच्या बागेवन कुर्सा कश्टा मोदे जैतेवंत उबे रावला म्हण पळोवन तुझे नदर लावची सकत आज म्हाका लाभय. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका राखून ओर. जेजूच्या बागेवन कुर्सा म्हाका जैत लाभय. सोम्या जेजू आज कठीण वेगना पळोवच्या डायलिसीस पेशंटाक किमोथेरपी घेवच्या जणेकला कॅन्सर पिडेस्तांक आज हार्ट ओपन हार्ट सर्जरीस तांकां वळवळच्या सगळ्याक पिडेस्तांक काम नासतना कश्टांच्या आमच्या भाव भयण्यांक आज कोणाचे इंटरव्यू आसा विसाक ट्राय करते आसात मातृनेगी आज खंयच्याय समस्येक वळख जाला जाल्यार सोम्या तुवेंच तांकां राखून उरचें सांबाळून उरचें. आमच्या भुरग्यांची एग्जामी आज आसा सोम्या आमच्या तरणाट्याची एग्जाम सोम्या हांगा तुज्या ध्यानान भर तुज्या पदव्यान भर तुज्या दैवीक सक्त्यान भर तुज्या फळान भर सगळ्या वायटांतावन निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें ह्या गायनान भाग घेवया. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताचे उतारस जिवे आनी दैवीक सक्त्यान भरलेले ताच्या मागीर हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान मर्सोना वाचतलो जियेतलो. अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय. ओळादीक सोडवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्घा दिता. तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. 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 दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. दिसायचो भोवरतो उल्हासान गावया. प्रेज द लॉर्ड. पुन्हा थावन एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे धुवेक काजार जावन 8 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचें देणें फावो नासलें. त्या वेळार आमी निराश नासले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागच्यान देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसले. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां 8 वर्सां उपरांत म्हजी धूव गुरवार जाल्या आनी 5 म्हयन्याची ती गुरवार जावन आसा. देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घां दितां. जॉन चॅप्टर 16:13 सताचो पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. अक्षिता म्हणली भयण मँगलोर थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
ती म्हणटा म्हाका म्हज्या काम करच्या जाग्यार प्रमोशन मेळक जाय म्हण आशा आसतली आनी हांव सदांच देवाची उतरां रिपीट करून मागतलें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर डिवायन मर्सी पंगडा थावन प्रसार जावचे मागण्याची मांडावळ हांव सदांच पळोवन आसतलीं आनी त्या मागण्यांत भाग घेवन म्हाका प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका म्हज्या कामांत प्रमोशन मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम 102 वर्स 17 निराधाराची प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. कीर्तन 130 आणि 8 ओळ 1 ते 8 पर्यंत सगळी आमी सांगत उसारी आनी म्हणया. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासून तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्तप्रास तुवें वर्ते केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिले आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिले. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा. कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां ताणी आयकल्या. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं. कित्याक करीस वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. वै सर्वेस्पर भोव वर्तो तरी कलत्याचे तो नदर घालता आनी गर्व्यांक पयस्तान वळखता. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्या रे. तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परान तुजो मोग ससनाक थकता. तुज्या हाताचे काम अर्द्यार सोडिनाका. म्हज्या मोगाचेनो देवाक आमी अर्घ दिला. तुजे उतार आमी उसारला. आमी एनोस केल्ल्या प्रमाणेच आज 10 तारीख जावन आसा. सोमाराचो दीस जावन आसा. आज आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल सकर चर्च कोप्पा चिकमंगळूर दिस आज दुसरो दिसाचे 11चें कन्वेन्शन सकाळी 9 ते 5 येया. व्हडा संख्यान भुरग्यांक तरणाट्यांक एकामेकाक सांगा. म्हज्या मोगाचेनो फेब्रुवारीचे 14, 15, 16 तारखेर 3 दिसाची विशेष एक रिती जावन आसा. कोशे सावन सायबिणीची फिरगस गांगोळ्ळी 14, 15, 16 सांजे 4 ते 7 मिसाचें बलिदान अर्घ वाकाणी देवाचे उतार आनी तशेंच पवित्र सकाळ विशेष शारदान कुटुंबा खातीर कुटुंबा समेत येया. सांजचो वेळ जावन आसा. हे 3 दीस कामात वेग घेवन हे जण एकली बांदूर जावं फ्रुपाडी कोणे कुंदापूर इवन त्रासे तल्लूर त्या सगळी येया. सांगात म्हणून ते सुम्या आराधन करया. आमच्या सगळ्या समस्या जेजू सुटका आनी सोडवण प्राप्त करूं दी. तोच आमकां आशिर्वादीत करूं. आमची जिवीत बेसांवानी सांगा एकामेकाक येया. व्हडा संख्यान पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव मँगलोर थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हाका एक एग्जाम क्लियर करूंक आसलें. फर्स्ट अटेम्प्टानूच बऱ्या तरेन एग्जाम क्लियर हांवें करचे खातीर देवाचो आदार हांवें सोदलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें. तांचे लागचें देवाचें उतर हांवें काण घेवन सदांच उसारण हांव मागतलों आनी म्हज्या एग्जामाक हांव प्रिपेर करतलों. देवाचे कृपेन म्हजें एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्टानूच हांव पास जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 124 वर्स 7 शिकारेगाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटोवन घालो आमकां सुटका मेळ्ळी. एक भयण देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताची विजा जायते तेंपातावन येवंक नासली. एका ना एका कारणा खातीर म्हज्या पुताची विजा येनासली. त्या वेळार हांव जायते बेजारेन भरलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पुताक एक विजा मेळचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 18 म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका सोडय.
रवीना म्हणली बहीण दुबय थावन देवान तिच्या पप्पाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पप्पाक कठीण कोंकली आसली, कितले वखद केल्या ती गूण जायनासलेली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पप्पा खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच भवार्थान हांव उसार मागून आशिल्लीं. देवाचे कृपेन आतां म्हज्या पप्पाची कोंकली कंप्लिटली गूण जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 देवसराची खांबा नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. एर्नेट म्हणली एक बहीण मँगलोर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय पुतांकी डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांकां जेजून हात लावचे खातीर विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी रिपीट करून आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या दोगांय पुतांची भलायकी परत्यान पाटी तांकां मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका एक घर बरें मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एक बरें घर फावो जालें. तशेंच थंयसर एक बोरवेल खोडूंक हांवें प्लॅन केलें आनी त्या बोरवेलान बरें उदक मेळचे खातीर हांव सकाळीं दनपार आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बोरवेलान बरें उदक आयलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 140 वर्स 1 खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार, जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख.